राज्यात पंचायत वेंचणुकां खातीर 5,888 उमेदवार वेंचणुकेच्या रिंगणात देंवल्यात। 11 जूनाक पंचायत वेंचणुको जावपाच्यो आसात। पंचायत इलेक्शना खातीर ईव्हीएम मशिनां न वापरता बॅलट पेपरांचो वापर जातलो। 7,86,000 मतदार आशिल्ल्यान सुमार 8,60,000 मतपत्रिका छापपाचे आसात। मतपत्रिका वेळार छापून जावपा खातीर गुरुदास देसाय ह्या वरिश्ठ अधिकाऱ्याची निवड केल्या। तालुक्या प्रमाण उमेदवारी अर्जांचो आंकडो: बार्देश 1,059, दिवचले 464, पेडण्यां 471, तिसवाडी 459, सत्तरी 287, काणकोण 173, दारबांदोडा 156, मुरगांव 211, फोंड्यां 678, केपें 150, सांगे 169, साश्टी 820। राज्यांत 55 उमेदवार बिनविरोध निवडून आयल्यात। बार्देस तालुक्यांत 7 उमेदवार निवडून आयल्यात। रेश मागूस वॉर्ड नंबर 7 ओबीसी सिटाचेर विरेंद्र गुरुदास शिरोडकर, रेश मागूस वॉर्ड नंबर 8 ओबीसी महिला सिटाचेर सिया प्रसन्ना नागवेकर, वॉर्ड नंबर 9 जनरल सिटाचेर केदार जयप्रकाश नायक निवडून आयल्यात। साल्वादोर दिमून वॉर्ड नंबर 1 ओबीसी सिटार विजय यशवंत चोडणकर बिनविरोध निवडून आयला। साल्वादोर दिमून वॉर्ड नंबर 2 ओबीसी सिटार संदीप दत्ताराम साळगांवकर जाल्यार वॉर्ड नंबर 3 महिला सिटाचेर रिना स्टीफन फेर्नांडीस निवडून आयल्या। सुकूर वॉर्ड नंबर 8 ओबीसी महिला सिटार शीतल सदानंद आरोलकर निवडून आयल्या। तिसवाडीत 8 उमेदवार बिनविरोध निवडून आयल्यात। सांताक्रूज वॉर्ड नंबर 11 ओबीसी सिटार आंतोनियो एडवेन मानुएल विन्सेंट डायस, गोलती नावेली वॉर्ड नंबर 4 ओबीसी महिला सिटार स्नेहल संतोष हरमलकर आयल्या। आक्षे वॉर्ड नंबर 1 महिला सिटाचेर लुइजिना मिनेनो सिल्वेरा, वॉर्ड नंबर 2 ओबीसी महिला सिटार मेंग्वेलिना बरेटो, सांतांद्रे गोवा वेल्ला वॉर्ड नंबर 8 ओबीसी महिला सिटार कायताना मेंडिस, इजोशी मांडूर वॉर्ड नंबर 6 जनरल सिटार फ्रांसिस्को जोकिम विन्सेंट, नेवऱ्या वॉर्ड नंबर 4 ओबीसी महिला सिटार उज्ज्वला संतोष नायक आणि वॉर्ड नंबर 6 संदेश नरसिंह नायक निवडून आयल्यात। पेडण्यां 6 उमेदवार बिनविरोध निवडून आयल्यात। आगरवाडा चोपडे वॉर्ड नंबर 7 एससी सिटार नितीन मोहन चोपडेकर निवडून आयला। तुया वॉर्ड नंबर 7 एससी सिटार कविता कविकांत हरिजन निवडून आयल्या। विरनोडा वॉर्ड नंबर 6 जनरल सिटार भारत नारायण गावडे वेचून आयला। तांबोशी मोपा उगवे वॉर्ड नंबर 3 ओबीसी महिला सिटार पल्लवी लाडू रावळ निवडून आयल्या। इब्रामपूर हणकणे वॉर्ड नंबर 2 जनरल वॉर्डार कृष्णा विष्णू नायक निवडून आयल्या। वारकड नागजर वॉर्ड नंबर 7 ओबीसी सिटार प्रदीप पुरुषोत्तम कांबळी हाची निवड जाल्या। दिवचले बिनविरोध निवड जाल्ल्या उमेदवारांची संख्या फक्त एकाचेर आसा। मेणकुरे दुमाशी वॉर्ड 2 ओबीसी सिटार गजानन कृष्णाचारी हाची निवड जाल्या। 6 उमेदवार निवडून आयल्यात। दोंगुल्ली ठाणे वॉर्ड नंबर 1 एससी सिटार निलेश शांबा पवार, वॉर्ड नंबर 4 जनरल वॉर्डार सरिता फटगो-गांवकर, नगरगांव वॉर्ड नंबर 4 महिला सिटार समीक्षा संदीप सालेलकर, खोतड्डे वॉर्ड नंबर 4 ओबीसी महिला सिटार प्रतीक्षा शंकरचारी, बिरोंडा वॉर्ड नंबर 4 ओबीसी महिला सिटार पल्लवी हरिश्चंद्र गांवकर जाल्यार वॉर्ड नंबर 6 जनरल सिटार सामील कृष्णा बागी निवडून आयल्या। काणकोणा 4 उमेदवारांची बिनविरोध निवड जाल्या। खोला वॉर्ड नंबर 1 ओबीसी सिटार अजय विठोबा पागी, वॉर्ड नंबर 3 महिला सिटार निशा नारायण वेळीप जाल्यार पैंगिणी वॉर्ड नंबर 4 एसटी सिटार रामदास बाबू पुजारीची निवड जाल्या। लोलये पळे वॉर्ड नंबर 4 ओबीसी सिटार सचिन नायकाची निवड जाल्या। केप्यां 4 उमेदवार निवडून आयल्या। आंबोली वॉर्ड नंबर 4 ओबीसी महिला सिटार श्वेताचारी, कावरेपिल्ला वॉर्ड नंबर 2 उमेश रघु वेळीप, मळकर्णे वॉर्ड नंबर 1 ओबीसी सिटार दीपक चंद्रकांत नायक, नाकिरा बेतूल वॉर्ड नंबर 7 ओबीसी सिटार क्लिमका फेर्नांडीस हाची निवड जाल्या। सांग्यार 2 उमेदवारांची निवड जाल्या। सावड्डे वॉर्ड नंबर 6 जनरल सिटार संदीप चंद्रकांत प्रभू, नेत्रावळी वॉर्ड नंबर 5 जनरल सिटार रजनी दयानंद गांवकराची निवड। दारबांदोडा दोगांची बिनविरोध निवड जाल्या। किर्लापाळ दाबाळ वॉर्ड नंबर 5 महिला सिटार शकुंतला गांवकर जाल्यार वॉर्ड नंबर 8 महिला सिटार अनिता अनय प्रभू हाची निवड जाल्या। फोंड्यां 4 जाणांची बिनविरोध निवड जाल्या। कुटी खांडेपारा वॉर्ड नंबर 6 जनरल सिटार नवीद नूरमद
तहसीलदार जाल्यार वेरें वागुर्मे वॉर्ड नंबर 1 ओबीसी सिटार सत्यवान कांता शिलकार हाची निवड जाल्या. कवळ्या वॉर्ड नंबर 8 महिला सिटाचेर सोनाली विकास तेंडुलकराची निवड जाल्या. वाडी तळावले वॉर्ड नंबर 7 जनरल सिटार नारायण विश्वनाथ शेणवी तळावलेकराची निवड जाल्या. साश्टीत बिनविरोध वेंचून आयिल्ल्यांचो आंकडो 11चेर आसा. चिंचणी देवसावाडो वॉर्ड नंबर 8 ओबीसी महिला सिटार एनसिया पेरेराची निवड जाल्या. पारोडा वॉर्ड नंबर 3 एसटी महिला सिटार एलेन्सिया कारवालोची निवड जाल्या. चांद्रा वॉर्ड नंबर 7 एसटी सिटार माफाल्दिना मार्टिन्स. सांव जोस दी एरियल वॉर्ड नंबर 1 एसटी सिटार रुतिना ऑलिव्हेराची निवड. नावेली वॉर्ड नंबर 8 ओबीसी महिला सिटार आयडा फेर्नांडिसाची निवड. तळावले वॉर्ड नंबर 4 रिमा डायस जाल्यार वॉर्ड नंबर 5 जनरल सिटार स्टीवन गोयस निवडून आयला. धर्मापूर शिल्ली वॉर्ड नंबर 2 ओबीसी सिटार रेमी फेर्नांडीस जाल्यार वॉर्ड नंबर 3 संजना च्यारी निवडून आयल्या. कांबोली वॉर्ड नंबर 4 एसटी महिला सिटार जॉनिता आलेमाव निवडून आयल्या. जाल्यार मुरगांवां बिनविरोध 1 सीट निवडून आयिल्लें ना. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट.